एक न्यूज व्हायरल जाता आनी तुमी हिंगाचे आमदार आहा आनी पयर पंचायती कडल्यान बीन आमकां आनी ते वॉर्ड नंबर 4 आनी कितें प्रॉब्लेम आहा आनी मागीर फेस्तूय जालें आनी फेस्त जातकीच मागीर अशें पळोवंक येयला की सगळो कचरो क्रॉसा कडेन सुद्दां आहा आनी आमचें तें देवूळ आहा पळय थंय कचरो आहा हेजे बद्दल तुमी कितें स्टेप्स घेवंक शकता की बेगीनचे बेगीन करूंक शकता म्हणून एक्चुअली पळय प्रत्येक पंचायतीचो कचरो पंचायत कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर येवन उखलता ते कितें प्रत्येक जाग्यार हांव वचून का पर्सनली पळयना पण स्वताक हांवें तो काल एक व्हिडिओ येयल्ल्या कारणान हांवें स्वताक विजीट मारल्या आनी ऑन द स्पॉट आयची डेट पळय आयज डेट कितली 20 तारीख म्हणजे काल तो व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना फटाफट हांवें तांकां सेक्रेटरीक बाकीच्यांक फोन मारले आनी आयज म्हणलें ते सगळें म्हाका मोकळें करूंक जाय आनी तांकां सकाळीं आफोवन हाडून आयचे डेटीन हांवें सांगलें जें पळय कितें आसा तुमी म्हणलें जो नाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट म्हणलें काडून म्हणलें दुसऱ्याक दिया जो पळय कॉन्ट्रॅक्टर तो अशें म्हणलें म्हाका हांगा गार्बेज दिश्टी पडोवंक जायना आतां फेस्त जाल्या मदीं थोडे लोक हांगा उरलेले त्या कारणाक लागून तो म्हणलो अशें जालें म्हाका म्हणलें कसलेंच रिजन नाका एवरी डे म्हणलें तुमचो गार्बेज कलेक्ट करपाक म्हणलें कॉन्ट्रॅक्टर येता नाल्यार म्हणलें तेजो कॉन्ट्रॅक्ट काड पयरूच तेंच्यांनी कितें केलां पयरूच तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टरय चेंज केला सर तुमकां कितें संदेश दिवपाचो पब्लिकेक कितें संदेश दिवपाचो कितें कचरो तर पब्लिकूच उडयता न्हू पळय कशें आसता पब्लीक जरी उडयलें जाल्यार आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसता आनी आमी पब्लिकाक आमी खूब कडेन बोर्डूय मारल्या 5000 रुपीज तांकां फायन पडटली म्हणून आतां फाटले दिसांनी तुमी पळयला ईच आनी हांव 4 ट्रक भरून स्वताक खोल्ले म्हणजे पीडीए कॉलनी टू डायरेक्ट गवनाळे पावता पळय त्या रस्त्याक अश्यो म्हणजे अशें तुका सांगता तें एक हेंच लागलेलें 200-300 मिटर मी इतलो कचरो सायडीन लोक उडयतालो 4 ट्रक भरप आनी हांवें पर्सनल म्हाजे हितूनसून हांवें तांकां लेबर घालून त्यान काडून सगळें क्लीन केल्लें फाटल्या दिसांनी सरपंच आमचो बाप्तीसय आसलेलो तोय हितून परत भरपूर इनिशिएटीव घेतालो इवन आमी आमची इंडस्ट्रियल स्टेटीन सुद्दां कचरो उडयतालो तोय आमी बंद केला आमी वयता थंय आमी बरें काम करीत आसा पंढरी येता आनी मागीर तो मदींच काडटा आतां तेजेर हांवें एक्शन घेतलें कारण हो हांवें पळयलें ना आनी अशें क्रॉस आसा किंवा टेम्पल आसा असो तरी लोकांनी तरी विचार करूंक जाय थंय कचरो उडोवंक जायना बरें चुकोन फेस्ताच्या निमतान तरी उडयलो जाल्यार पंचायतीन आमच्या जावं बाकीचे जे पळय कोण कचरो कलेक्ट पळय करता जो कॉन्ट्रॅक्टर ताणें फटाफट तो काडूंक जाय इतलेंच हांव सांगता आनी इवन आमच्या पंचायतीन सुद्दां प्रत्येक जाग्याचेर लक्ष दिवंक जाय जेजे वॉर्डान बाबा कचरो कोण उडयता कितें उडयता जाय जाल्यार CCTV घालूंक जाता आनी हें जाता तितलें बेगीन म्हणजे हांव तुका सांगता फाल्यां पर्यंत थंय तो कांयच कचरो उरचो ना आनी लोकांनी मातशें थंय बरें धरूंक जाय की बाबा आमी खंय मेळटा थंय कचरो उडोवचें ना म्हणून जाल्यारूच तें सारकें जाता. सर आतां तुमी 5000 म्हणटा फायन दितले हिंगा पळोवपाक कितें लोक ताका स्पेशली CCTV कॅमेरा जाय पडटली न्हू सारकें तुजें म्हणून तेच म्हणलें न्हू ज्या जाग्यार जर बसोवपाक आमकां CCTV कॅमेरा जर जाय पडले जाल्यार थंय आमी बसयतले पण म्हाज्या ह्या मतदारसंघान कचरो मुक्त म्हणजे खंयच तुका गार्बेज दिश्टी पडची ना येणाऱ्या ह्या आतां 2024 हांव जानेवारीच्या एटलिस्ट 15 तारखेच्यान तरी दुसरी टीम घालतलो आनी प्रत्येक मतदारसंघाचे सर्वे करूंक लायतलो एवरीडे दिसाक 4 रावंड मारल्या जाता 2 रिक्षा घेवन दितलो आनी 6 जाण कामाक दवरतलो आनी वयता थंय जो कितें कचरो दिसता तो काडपाचो आनी जर काडून जर परत जर उडयता जाल्यार तांकां आमी 5000 रुपीज तांकां फायन मारतले जे केन्ना आमकां मेळटा पळय तेन्ना कारण सर तुमकां अशें कांय दिसना की पंचायत खंय तर हिंगा फेल्युअर कशें आहा काय दिसना पण पंचायत आपले लेवल्यान सगळे पंच आमचेच आहा पंच सगळे सरपंच सगळे आमचे कामूय बरें करता ना न्हू फेस्ताच्या निमतान थोडेशे कचरो मातसो चड जाल्लो आसा तुमी जाणा लाखांनी लोक येता पण तो आमी कंटिन्यू इवन म्हाज्या ऑफिसा कडल्यान हांगा भरपूर कचरो जाल्लो पयरूच काडटा म्हणल्यार 1 आनी 2 गाडी जायना म्हाका दिसता मोर दॅन 50 ट्रक कचरो जाता पण आतां तेंच्यांनी क्रॉसा कडेन उडयला म्हणटकीर म्हाका मुद्दम तो काल व्हिडिओ येयल्या उपरांत हांव धडधडीत थंय वचून पळोवन येयलो त्याच्या बरोबर हांवें तांकां ऑर्डर दिल्या कालय तांकां राती फोन मारून सांगल्या आयज सकाळी ऑफिसरांक आफोवन हाडल्या पंचायतीक सांगला सेक्रेटरीक सांगला तांकां म्हणलें आयज म्हणलें तो कचरो काड फाल्यां म्हणलें परत तो म्हाका दनपार 12 पर्यंत म्हणलें कितेंच दिश्टी पडपाक जायना हें हांवें तांकां सारकें स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिवन सोडल्या आनी अशें न्हू आमच्या क्रॉसा फुड्यान बी उडयता पळय ते खरोखर म्हाका तरी केन्ना आवडचें नॉट ओन्ली क्रॉस देवला फुडें बी सुद्दां हाडलेले खंयी उडोवं देवला फुडें उडोवं किंवा क्रॉसा फुडें पूण हें उडोवंक जायना हें आमीच करता न्हू हें उडोवपाक जायना हे आमचे लोकूच करता तेन्ना थोड्या लोकांनी तरी हेजेर थोडो हे घेवपाक जाय पण अशें करूंक जायना.